लागलो म्हणून हांव म्हटलें चेडवाक वयता आनी पळोवन येता म्हणून सांगलें ताका. ते म्हणूंक लागले म्हाका नाका वचोंक, तूं पावस पडटा म्हणून. हांव हांगासर येयलें, येवपाक भायर सरलें, हें नाका म्हणून सांगलें. सांजचें चल म्हणटा म्हणून रावलें आनी आतां म्हणल्यार सांजचें वचोन केन्ना येतलें. जुलयाचे 15 तारखेक वारेत पडली म्हणून हांगा कोणी फोन केलो आमकां. तशेंच मागीर हांव हांगा येयलें. येवन पळय जाल्यार सगळो लोक हांगा भरला आनी सगळे भुरगे हांगासर जमले हांगासर आनी सगळ्यांनी आमी वावरूंक लागलीं. आनी प्रजोत पणजेकार येयलो हांगासर पळयलें, देवराज गांवकारान पळयलें, कापेती हेवटेन तेवटेन बांदूंक लागले, वाशे घातले सगळे. आता जातलें तुमच्या काय टेन्शन घेवपाची गरज ना. बिफोर जात्रा तुमच्या घरान सायबीण बऱ्यापैकी येतली हांगा. नाटो बिटो जातलो, सगळें जातलें. देवता गांवकार यांचे घर पावसान नैसर्गिक आपत्ती येऊन ते जमीन नष्ट जाल्ले आणि ती एक असहाय्य महिला आणि सिंगल वुमेन ती, ताका कसलोच आधार नासलो आणि ती महिला घर पडल्या उपरांत इतकी हे जाली, तिका खंय रावपाची कांयच हें ना. आज ती थोडी चेडवा कडेन आनी त्या उपरांत आमदाराक आमच्या जी बातमी कळ्ळी आनी आमदारान येवन हें सगळें पळयलें आनी त्याच टायमाक तेणी सांगलें की हेजें जें कन्स्ट्रक्शन आहा तें आपूण करता. आनी त्या प्रमाणे श्री सातेरी सेवा संघ हो तांचो जो संस्था आहा त्याच्या मार्फत आमदारान हो स्वताच्या खर्चान हे घर उबारणीचें आयच्यान संकल्प केला. म्हणजे आयज आमदारा अशें केला. दुसरें एक सावणार मया थंय एक आमदारान हेच हितून एक घर 25 तारखेक तेजें उद्घाटन, तेजें लोकार्पण जालां. मान्युएल फेर्नांडीस तो आमचो एक क्रिस्तांव भाव आसा आनी ताका सुद्दां आमदारान ह्याच माध्यमांतून मदत केल्ली आसा. ते माननीय आमचे जे आमदार आसात हेमेंद्र शेट्टी यांच्यानी मते ह्या घराक त्यांच्यानी हातभार घालून घेऊन हे जे काही प्रधानमंत्री स्वतः स्वखर्चान ते तुमकां बांधून देतात त्याप्रमाणे मते अशा प्रकारची आपत्ती येवची न्हय. हे जे काही तेंचेर बाबड्याचे धर्म संकट ओडवले हे देवा सारखे तांकां पावले. देवळान देवी आणि मये मतदारसंघात मालक म्हणून हे कशें आमकां सापडले. तशेंच ज्याने स्वताहूनय जबाबदारी घेतलेली आसा आणि त्यांचे घर बांधून देतात. आज ह्या कार्याक आरंभ केल्लो आसा. या सर्वांच्या आशीर्वादान तेच्या बाबड्याचे घर संपन्न जावचें आणि अशीच उत्तम प्रकारचे यश फुडें जे काय मये मतदारसंघातल्या आमदाराक मेळपाक जाय तुम्ही ताका मेळून दिवन प्रत्येक कामात तांकां तुम्ही सपोर्ट करा. घर जुलय महिन्याच्या पावसान भर पावसान हे घर कोसळ्ळें आणि ही जी आपत्ती आमच्या भयणीचेर येयली ती आपत्ती दूर करपाचो प्रयत्न सातेरी सेवा संघ जे स्वर्गीस्त अनंत विष्णू शेट यांच्या संकल्पनेतून जी साकार जाल्ली आहा आणि अनाथांक आणि निराधार लोकांक मदत करची हे उद्देश घेवन आयज ही सातेरी सेवा संघ आयज कार्यरत आसा. आयज ह्या कामाचो शुभारंभ म्हणजेच ह्या घराच्या वास्तूचे बांदकामाचे भुमिपूजन आनी पायाभरणी हांगासर जाली विधिवत पुरोहिताच्या हस्ते आनी जो यजमान आसलो तेच्या हस्ते हांगासर हे संपन्न जालें. आनी ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आमच्यो गांवच्यो सरपंच वेदिका शिरगांवकर, उपसरपंच सूर्यकांत पाणी, आमचे देवराज गांवकर ज्यांच्यांनी खूब मदत तांकां केल्ली आसा आनी हें सुद्दां कार्य घडोवन हाडपाक लागून तेंचो मोठो वांटो आसा हांगासर. बरोबर आयज आमकां तेंच्यांनी उत्साहीत केलें, प्रोत्साहीत केलें आनी सगळ्या ग्रामस्थांनी आयज जेंकां जो सपोर्ट केलो त्या आदाराचेरूच आमी हें काम सुरवात करता फुडें केल्लें आहा. देवीच्या आशिर्वादान आनी सगळ्यांच्या पुण्यायेन हें काम फुडें घेतलेलें आसा. आमी आयज अशा निराधार व्यक्तींक हेल्प करप, मदत करप हे आमचें परम कर्तव्य जावन आहा अशें आमी मानता आनी ह्याच उद्देशान आयज ह्या कामाक सुरवात जाल्ली आसा.